नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंयांत सध्या कितें चल्लां कळपाक मार्ग ना. गोंयांत क्रिमिनलायजेशन इतले मोठ्या प्रमाणात वाडलां, गोंयांत क्रायम इतले वाडल्या, गोंयांत इतल्यो घडणुको क्रायमाच्यो घडपाक लागल्या की केन्ना कितें जाता, कोण कोणाक मारता, कोण कोणाचेर गोळीबार करता, कोण कोणाक सोंपोवपाचो अटेम्प्ट करता आनी कोण कोणाचेर भाडोत्री गुंड घालून ताका मारपाक यत्न करता. हे सगळ्यो गजाली ह्यो गोंयकाराच्या डीएनएन आनी कॅरेक्टरान आसा काय कितें? गोंयकार ह्यो गजाली कडेन इतल्या सोंपेपणान सादेपणान पळोवंक शकता काय कितें? गोंयकाराक हाचे व्यथा जाता काय कितें? हय, गोंयकार खूब नाराज आसा. गोंयकार खूब बेजारला. ताका हातूंतल्यान उपाय कांय दिसना. दर दिसा कितें ना जाल्यार कितें नवें घडत आसा गोंयांत. इश्टानो, धेंपे फॅमिलीच्या बंगल्याचेर दरोडो, ते उपरांत गणेशपुरीत दरोडो, मडगांवांत गोळीबार, ते उपरांत अश्यो कितल्योश्योच घडणुको. काल पयर उग्यां हांगा न्हंयत, तेरेखोल न्हंयत परत गोळीबार. आनी हो गोळीबार ज्या कारणाक वयल्यान जाला ती गजाल खूब इंट्रस्टींग आसा. गोंयच्या क्रायमाची, गोंयच्या क्रिमिनल जगताची एक दुसरी बाजू तातूंतल्यान गोंयकारां मुखार आयल्या. आनी ती बाजू कितें तर गोंयांत अंडरवर्ल्ड हें ऑलरेडी एक्टीव आसा. पयलीं आमी आयकताले यूपी, एमपी, बिहार सँड मायनींग माफिया अशें आसताले. कितलेशेच जाणांक तांणी कलेक्टरांक मारल्या, तांणी पोलीस चिफांक मारल्या, म्हणजे एसपींक मारल्या. तांणी कितलेशेच लोकांक, जे लोक विरोध करपाक आयले तांकां सगळ्यांक कितलेशेच जाणांक ताणें मारले. हाच्यो बातम्यो आमी खंय ना जाल्यार खंय वाचत आसताले. आमकां लक्षांत येनाशिल्लें की सँड मायनींग माफिया हो कितें प्रकार आसता. पयर जेन्ना उगव्या न्हंयत जेन्ना 2 कामगारांचेर गोळीबार जालो, एकट्याच्या मानेंतल्यान गुळी गेली आनी दुसऱ्याच्या भुजांतल्यान गुळी गेली. दोगूय गंभीर. सध्या दोगूय गोवा मेडिकल कॉलेजान ट्रिटमेंट घेता. एकट्याची परिस्थिती गंभीर आजूय आसा. इश्टानो, ही घडणूक अशी पळोवपाक मेळचना. म्हणजे सादी घडणूक, खंय तरी एक आयसोलेटेड घटना अशी म्हणून हे घडणुके कडेन पळोवपाक मेळचना. हो एका संघटीत गुन्हेगारीचो एक आउटकम. म्हणजे फाल्यां म्हज्या इलिगल धंद्यांत जर तूं येता जाल्यार तुजे आपूण कितें हाल करपाक शकता ताचें हें उदाहरण. गोंयांत सँड मायनींग बंद आसा. सँड मायनींग आमोण्या जातालें, सँड मायनींग तेरेखोल न्हंयत जातालें, सँड मायनींग कोलवाळे आनी बाकीच्या कडेन जुवारीतय कांय प्रमाणांत, मांडवीतय कांय प्रमाणांत सँड मायनींग जाता. पण हें सँड मायनींग कोर्टाच्या आदेशा उपरांत बंद आसा काय कितें? ताची एकच जाप दिवची पडटली, ना. सँड मायनींग सगळे कडेन सुशेगाद चालू आसा. कोणाच्या तरी आशिर्वादान चल्ला. कोण तरी ताका प्रोटेक्शन दिता, कोण तरी तातूंतल्यान भरपूर लाच खाता आनी कोण तरी शेवटाक ह्यो अश्यो ज्यो गजाली आसा त्यो मॅनेज करता. मॅनेज खंयच्या तरी एका गँगा खातीर, खंयच्या तरी एका ग्रुपा खातीर. इश्टानो, जेन्ना हें सगळें चलता, कोर्ट पिक्चरान येता. कोर्ट पुलिसांचेर बडी मारता. कोर्ट मायनींग डिपार्टमेंटाचेर बडी मारता आनी सांगता की हें बंद जावपाक जाय, नाजाल्यार तुमकां कंटेम्प्ट फेस करचो पडटलो. तरी सुद्दां दाट कातीची सिस्टीम ताका कांय फरक पडना. तांचे जे कांय धंदे आसा ते चालूच आसा. ते आपल्या आपणाक जें कितें करपाक जाय तें सगळें करता आनी अशें दाखयता की आमकां कांय खबर ना. अशें जावंकच शकना. एक जो रेल्वेचो ट्रक जेन्ना रस्त्यार येता आनी ते पुलिसांक कळना, ते ऑथॉरिटीक कळना अशें जर कोणी सांगता जाल्यार ते पुराय फट. ते कोणूच मान्य करचो ना. सांज जाली काय रस्त्याचेर जी हांगच्यान एक सादारण पत्रादेवीच्यान पणजी मेरेन जर मदीं कोणीय रावलो आनी जर पळोवपाक लागलो जाल्यार कितलेशेच रेल्वेचे आनी चिऱ्याचे ट्रक तुमकां दिश्टी पडटले. हे खंयच्यान येता? हे खंय तरी एक तर बॉर्डर क्रॉस करून येता, नाजाल्यार गोंयच्या गोंयांत जी रेंव काडटा
थंयचे येता. कोणी धंदो करचो, जर तो लिगल धंदो आसा जाल्यार ताका कांय प्रॉब्लेम आसपाचें कारण ना. पण इलिगल जर आसा आनी तो जर बंदी म्हणून जर एकदां डिक्लेअर केल्ली आसा जाल्यार बॅकडोर चॅनलांतल्यान जेन्ना ती रेंव मार्केटान येता, दिसता न्हू तातूंतल्यान गोंयकाराचें कांय कल्याण ना. गोंयकारांक डबल रेटीन ती रेंव घेवची पडटा विकत. जाचें बारीकशें घर आसा, जाणें एक सादारण आपले एस्टिमेट तयार केल्लो आसता घराचो, हे रेंवेक लागून आनी बाकीच्या सगळ्या खडी आनी वापेच्याक लागून ताजो रेट वाडटा, ताजो जो कॉस्ट वाडटा, तो केन्ना केन्ना गोंयकाराक खूब त्रास दिवन जाता. रेंव बंद जर आसा जाल्यार मागीर मार्केटांत जी रेंव येता ती खंयची येता, बॉर्डर क्रॉस करून जी रेंव येता ती खंयच्यान येता, आनी जर ती येता जाल्यार ती कोण सोडटा, तिका कोणाचो आशिर्वाद आसा, तातूंतल्यान मेळपी जे चिरीमिरी आसा, हांव चिरीमिरी म्हणचो ना कारण तातूंतल्यान चिरीमिरी न्ही, तातूंत अफाट एक फायदो आसतलो, अफाट तातूंतल्यान लाज कोणाक तरी मेळटा, ती कशी डिस्ट्रिब्यूट जाता हाजी खूब चर्चा आयकपाक मेळटा. पेडण्या वचत जाल्यार कळटा की आमी अमक्याक दिता, आमी तमक्याक दिता, आमी तमक्याक दिता, अशी चर्चा ही थंय आयकपाक मेळटा. बाकीचे कडेन जर आमोणे वचत जाल्यार थंय ती चर्चा आयकपाक मेळटा, कोलवाळे वचत जाल्यार थंय ती चर्चा आयकपाक मेळटा. मागीर बंदी कसली आसा, ही बंदी गोंयकारांक त्रासान उडोवपाची आसा काय कितें, आनी जर ती आसा जाल्यार कोर्टा मुखार एक क्लियर पिक्चर दवरुपाक जाय की बाबा अशी अशी बंदी आसा, आमी एकय ट्रक, एकय खंय तरी सँड जे रेंव काडपाची एक पनेळ आसा तो आमी दर्यान वचपाक दिवना. पयरचो गोळीबार हो फांतोडेच्या अडेचांक जाला. आतां फांतोडेच्या अडेचांक जेन्ना रेंव कोणी काडटा ती लिगल आसपाची शक्यता खूब कमी आसता, आनी ती इलिगलच आशिल्ली. जेन्ना बंदी आसा तेन्ना तर काडपाचो प्रश्न येना, आनी ती फांतोडेचेर काडटा म्हणजे खंय तरी कोणाच्या तरी दोळ्यांत एक हें घालून ती रेंव काडपाची एक तो काम आसा तें चल्लां. आतां ताचेर कोणें नजर दवरप, तातूंत पुलीस पिक्चरान येता, तातूंत मायन्स एंड जिओलॉजी पिक्चरान येता, तातूंत मामलेदार पिक्चरान येता, तातूंत डेप्युटी कलेक्टर म्हणजे रेव्हेन्यू ऑफिसर्स तातूंत पिक्चरान येता. हे सगळे तांकां कांयच खबर ना काय कितें. अशें जावंक शकता इश्टानो, अशें जावंक शकना. ही सगळी दोळ्यांत धूळ फेकपाचो हो सगळो प्रकार, हो गोंयकाराक मूर्ख बनोवपाचो प्रकार, आनी खंय तरी बॅकडोर चॅनलांतल्यान हो पयसो करपाचो हो सगळो प्रकार आसा. आनी जर एखादो आपणाक बायपास करून किंवा आपलो धंदो जर तूं घेवपाक सोदता, तो जर तूं करपाक सोदता, आपल्या टेरिटरींत जर तूं येता जाल्यार तुका तुजें कितें जावंक शकता ताचें पयरचो गोळीबार हें बरें उदाहरण. हो टेरिटोरियल डिस्प्यूट आसा अशें एक सादारण आतां मानता सगळे. आनी पयर राहुल गुप्तान सांगलां रेंव काडप इलिगल, ती जर कोणी काडटा जाल्यार ती एक्शन जातली, आमकां खबर ना काडटा काय ना ती. पुलिसांचो हो स्टेटमेंट अत्यंत बेजबाबदार आनी हास्यास्पद अशें म्हणचें पडटलें. तुमकां रेंव काडटा ती खबर ना, मागीर ते रस्त्यार गाडयो येता ती खंयच्यान हवेंतल्यान वता काय वयल्यान आकाशांतल्यान वता, खंयच्यान वता ती मळबांतल्यान वता, रस्त्या वयल्यानच वता न्ही त्यो, काय रस्तो सोडून खंयच्यान वचच्यो ना. मागीर पुलीस कितें करता, पुलीस खंय आसता, रातचे पुलीस आनी सक्रीय आसता, कारण रातचे तांची ड्युटी चड वाडटा. गाडयांक हात दाखोवप, गाडयांक थांबोवप आनी बाकीचे कितें उद्योग चलतात लोकांक खबर आसा. सो राहुल गुप्ता आसूं किंवा बाकीचे ऑफिसर आसूं, तांणी एक दीस रातचें जागरण मारून हें सगळें जर पळयलें जाल्यार खुबश्यो गजाली तांच्या लक्षांत येतल्यो. आतां तांकां खबर ना अशें मानपाची आमची तयारी ना, तांकां खबर आसतली. चेक नाको जो आसा पत्रादेवीचो, त्या पत्रादेवीच्या चेक नाक्याचेर एक पर्टिक्युलर पुलीस ऑफिसर कायम ताकाच थंय कित्याक नेमता. त्या पुलीस स्टेशनांनी तेच पुलीस ऑफिसर कित्याक पावता, त्या गजालीक लागून तोच आतां कळंगूट सारक्या किंवा बाकीचे कडेन तेच पुलीस आनी तेच पुलीस ऑफिसर कित्याक. हें सगळें एक ही जी सायकल एक चेन आसा ती आपल्या पद्दतीन काम करत आसता. कोणी कोणाक कितलेंय सांगू की आमकां खबर ना, आमच्या दोळ्या आड सगळें चल्लां, तें कोण मानचो ना आनी कोणाची मानपाची तयारी ना. अशी जेन्ना घडणुको घडटा तेन्ना एक टिपिकल सीन पळोवपाक मेळटा. मुख्यमंत्री खंयच्यान तरी येता,
पत्रकार थंय भायर रावन कॅमेरा घेवन रावल्ले आसता, ते मुख्यमंत्री अशा पद्दतीन येता की हे सगळें जग आपूण जिखूंक शकता, आपूण जग जिखून आयला, कितें विचारपाचें विचारा, तुमच्या प्रत्येक प्रश्नाक आपणा कडेन उत्तर आसा. आनी ते प्रश्न विचारता विचारता मुख्यमंत्री वता गाडयेन बसता आनी मागीर ते टिपिकल ते थंय हात दवरून दाराचेर ते ती उतरां दित आसता. पयरच्या घडणुके उपरांत ताणें सांगलें भितर उडोवपाक लायल्या, कोण आसा तांकां सोडूं नाका म्हणून सांगलें. आतां तुमी भितर उडोवं नाका म्हणून सांगलें म्हणून तांकां भितर उडय म्हणून सांगलें म्हणून ते धरतले आनी तुमी नाका म्हणलें जाल्यार ते धरचे ना अशें कितें सिस्टीम आसा? तुमी भितर उडोवप सांगपाची गरज आसा तांकां भितर उडय म्हणून, काय पुलिसांनी आपलें काम करपाक जाय? आनी तुमी सांगल्या उपरांत अश्यो ह्यो घडणुको कित्याक घडटा? आतां ही पयरची गजाल ही थांबोवप शक्य आशिल्लें. सँड मायनींग जर चलता जाल्यार ताका कितलेशेच उपाय आसा. खंयचे खंयचे स्पॉटांचेर सँड मायनींग चलता, सँड काडपाचें एक काम जें चल्लां त्या स्पॉटाचेरच चलता. रातचे जर वचून पेट्रोलिंग जर जालें जायत जाल्यार कितलेशेच जाण सांपडटले. तें कित्याक जायना? घडटकच आपूण तांकां भितर उडोवपाक सांगलें. कित्याक तुमी कित्याक सांगपा जाय भितर उडय म्हणून? आतां पयरचे गोळीबारा उपरांत कोणी कोणा भितर उडयतलेच पुलीस, निदान दाखोवपा खातीर तरी भितर उडयतले. अशा वेळार हे लोकांचे जे लोक पयलींच बेजारिल्ले आसता तातूंत तुमी जे पद्दतीन आनी ज्या पद्दतीन सांगता की भितर उडोवपाक सांगल्यार कित्याक भितर उडोवपाक? तुमी कित्याक सांगपाक जाय? तुमची सिस्टीम सारकी करा न्ही. पुलिसांक एक तांची बॉडी लँग्वेज आनी तांचें जें काम तांचें स्वताचें आसा तें तांकां करपाक एक मोकळीक दिया, ते करतले. पुलीस करना अशें ना, ह्या गजालीचेर आमचो अजिबात विश्वास ना. पुलीस कॅपेबल आसा करपाक. जेन्ना मोठ्यो मोठ्यो घडणुको घडटा पुलीस दाखयता करून, पूण तितलें स्वातंत्र्य पुलिसांक जाय तें आसूंक जाय. कोणाचो अमको ट्रक येता तो आडोवप ना हें जेन्ना पुलीस संभ्रमांत सांपडटा तेन्ना लॉ अँड ऑर्डर बिगडटलीच राज्यांत. सो हाचेर कोण लक्ष दवरतलो? दिसान दीस परिस्थिती बिकट जायत आसा. गँग्स ऑफ वासेपूर हे पिक्चर खूब फेमस जालें. गोंयांत आतां गँग्स ऑफ गोवा अशी म्हणपाची पाळी आयल्या. रामा काणकोणकाराचेर ज्या तरेन जो हल्लो जाल्लो ताका कितें म्हणपाचें? गँग्स ऑफ सांताक्रूज. आनी कोणाचेर कितें जालें तर गँग्स ऑफ अमकें. पयरचे जे हल्लो जाला गँग्स ऑफ परस्कडो किंवा उगवें, अशें सगळे कडेन आमी ह्या पयलीं जेन्ना एपिसोड केले तेन्ना आमी हेंच सांगलां की गांवांनी गँगां तयार जाल्या म्हणून, आनी गांवांनी अशे तरेचे घडणुको घडपाक लागल्या. रामाच्या वेळार आमी सांगिल्लें. सो सरकार आनी मुखेलमंत्री, गृहमंत्री, बाकीचे पुलीसचे जबाबदार अधिकारी आसा ते जर खरेंच जर तांकां मना पासून दिसता हें सगळें थांबपाक जाय, ते थांबोवपाक शकता. तातूंत कोणाचे वेस्टेड इंट्रस्ट आसपाक जायना. ते जर आसा जाल्यार थांबोवप शक्य ना. ते वाडत वतलें आनी गोंयची अशीच तरेन एक वायट इमेज जगा मुखार येत रावतली. सगळें पाड जायत रावतलें. गोवा गोंयकारा खातीर उरचोच ना. इश्टानो, आमी हांगा थांबता. जर आमी सांगता तें तुमकां पडटा जाल्यार ते तुमी लायक करा एपिसोड, तुमी शेअर करा आनी तुमी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद. नमस्कार.